नमस्कार. समेस्तांक येवकार. हें जावन आसा पुलीस मुख्यालय, पोलीस हेडक्वॉर्टर्स पणजेचें कार्यालय आनी ताच्या समोर दिसण्याक येता ती म्हणजे उद्योग भवन बिल्डींग. ह्या बिल्डिंगेन बरीच म्हत्वाची सरकारी कार्यालयां सुरू आसात. तशेंच बरेच सरकारी कर्मचारी वर्ग हांगासर सदांच कामा निमित्त यो वच करतात. तर ही पळयात ह्या बिल्डिंगेची जावन राविल्ली आसा बिकट अवस्था. समोर दिसण्याक येता ते कन्स्ट्रक्शनाच्या भितरले लोखंडी धातूच्यो कमानी उगड्यो पडल्या. तांचे वयलें कॉंक्रीट आनी भायलो सिमेंट प्लास्टर गळून पडला. एकदम भयानक आनी गंभीर परिस्थिती जावन रावल्या. पणजे शाराच्या मध्यभागी उबी ह्या बिल्डिंगे कडेन संबंदीत खात्याचें लक्ष कशें गेलें ना हो एक अजापाचो विशय अशें म्हणूं येता. सिमेंटा बरोबरूच हे लोखणाचें वाराव कोणाच्याय आंगार पडल्यार खूब वायट प्रसंग उद्भवपाक शकता. सकयल्यान लोक पासयेवयल्यान यो वच करतना आमकां दिश्टी पडटा. तशेंच भायल्या रस्त्या वयल्यान लोकांची वर्दळ सुरूच आसता. दादले, बायलो आनी भुरगीं लेगीत हांगासरल्यान पासार जातात. मागीर जर ह्या सिमेंटाचो एक कुडको इतक्या उंचावयल्यान कोणाच्याय माथ्यार पडलो जाल्यार रगतान माकूंक वेळ लागचो ना. ह्या खातीर गोंय सरकाराच्या कन्सर्न ऑथॉरिटीन ह्या घातक गजालीचेर लक्ष घालून हाची वेळार दुरुस्ती करपाची नितांत गरज आसा. सरकारान हें काम बेगीच्या बेगीन करचें हीच विनवणी. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.